आयज आमी आहा तारीवाडो मांदूर दोंगरे हांगासर आनी आमच्या बरोबर आहा सरपंच प्रशांत नायक तसोच पंच फ्रांसिस्को पो आनी हांगासर एक धाकट्या भुरग्याचे पांय मेवले, 2 पांय मेवले आनी पुलिसूय फाटल्यान आहा. हिंगा सद्याक इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. तर आमी विचारया प्रशांत कितें आतां इन्सिडेंट कितें जाला सद्याक? एक म्हाका 8:05 कॉल येयलो आमचो पंच मेंबराचो फ्रांसिस्को पो. त्याने म्हाका इन्फॉर्म केलें की ताका 2 पांय दिसल्याक म्हणून. ताणें पुलिसांक ऑलरेडी तेंच्यांनी इन्फॉर्म केला आनी पुलीस येवपाचे आसा. सो हांवें ताका सांगलें आनी आमी येवन पळयलें जाल्यार 2 धाकटे पांय आशिल्ले. मे बी बॉर्न बेबी जावपाक शकता नाजाल्यार 1 month 2 months जावपाक शकता. सामके धाकटे पांय आशिल्ले. सो ही खरेंच दुख्खाची गजाल आसता की कितें न्यू बॉर्न बेबी नाव ती कोणी धाकटें एक भुरगें तुमी काडून खंयूय उडयतात. सो ही खरेंच एक दुख्खाची गजाल आसा. सो ती आमी पुलिसांक इन्फॉर्म केलें. आतां पुलीस येयल्यात हांगसर. पुलिसान इन्वेस्टिगेशन केलें तेंगेलें. हें आसा दोनी हें आसा ते पोस्ट हेका येयल्याक मॉर्गान येयल्याक. सो हेजेर फर्दर इन्क्वायरी जातले कित्याक फकत 2 पांयूच घाले तेगेली वयली बॉडी अजून गावोन तेंकां. सो तेजें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. PI येयल्लो हांगसर, PSI आशिल्ले, सगळे तेंगेले ऑफिसर हांगसर आशिल्ले. ओके फ्रांसिस्को तुमी पयलें म्हाका दिसता तुमकां पयलें घुमयलें. म्हाका तेन कॉल केलो 7:30 सुमार अशें अशें म्हणून हांव फ्रेंडाक घेवन येयलो आनी पळयलें टॉर्च बाजोवन पळय जाल्यार खरें 2 पांय आहाय. मागीर हांवें कॉल पुलिशेक केलें हिंगा आगासाय पुलीस तांकां सांगलें अशें अशें जालेलें आहा तिका. ते 10 मिनटांनी रोखडेच पावले आनी मागीर आतां तेणी पंचनामो चालू आहा तेंचो आनी केलो तेणी. ना पूण हें आयकोंक येयलां की तें इनिशियल जेन्ना पळयलेले पळय ते पांय दोनूय इंटॅक्ट आसलेले म्हणून, दोनूय एकठांय आसलेले म्हणून, मागीर ते दोनूय सेपरेट जाले म्हणून. तर चेड्याची बॉडी आसली. चेड्याची बॉडी. हय ओके. तर म्हणजे हो बेबी बॉय आनी पॉसिबिलिटी आहा कितें सुण्यानी बा कितें हाडला काय म्हणून ताका तशें कांय सांगूंक जायना ना. कांय सांगूंक जायना. आनी ती एरिया आहा पळय ती म्हाका दिसता ते खंय मेवला पळय अबंडंट कितें घर आहा एक. कोण रावना थिंगा. कोण रावन थिंगा सारकें हें जाल्लें. ओके. तर आतां हितून जेन्ना पळय हें एक भुरगें मेवलें आनी खास करून ह्या दोंगरेर मांदूर ह्या गांवान मेवलें, तुमी कशें कितें पळयता आतां असलें जावप हिंगा? आमकांय चड दूख लागलें कित्याक अशें भुरगें म्हणजे एक आवय म्हणजे भुरगीं जावपाक जाय बापूय म्हणजे खूब त्रास काडटा भुरग्यांक. थोडें जायना आजून पावना अशें म्हणजे तांकां हें आमकां दुख्खीची गोश्ट कशी ही आमच्या गांवांत अशी घडली म्हणून. कित्याक देवा कोणी आमी कितले लोक प्रयत्न करताय आमकां भुरगीं जाय पूण असलें हें करप हें सारकें नश्ट कशें हें सारकें न्हू. सरपंच आतां थोडे म्हणजे पॉसिबिलिटी सांगताले की हें गोंयकारांचें तरी काम न्हू म्हणून, गोरी हें जे कोण मायग्रंट्स आहा तेंचें काम जावंक शकता म्हणून. तेजेर तुमी कशें कितें आसा आमचे गोंयकार आसात पळय हांगसर तांकां सरावंडिंगाक सगळे वळखतात. सो तांकां इन्फॉर्मेशन आसता कोण प्रेग्नंट आसा कोण ना. मायग्रंट आसा तेंची इन्फॉर्मेशन कोणा कडेन आसना. मे बी तेंच्यानी टेनंट व्हेरिफिकेशन केला ना केला पंचायती कडेन तरी अजून इन्फॉर्मेशन ना. कित्याक आमी ऑलरेडी आमी ग्रामसभेकूय घातलेले. आमी ग्रामसभेच्यान पुलीस स्टेशनार लेटर केल्लें आसा, 2 फावट लेटर केल्लें आसा. प्लस आमकां लास्ट टायम IAS ऑफिसर आशिल्ली तिने आपूण येल्ले, सगळे सरपंच आपूण येल्ले तिसवाडींच्या. सो तेंच्यांनी प्रॉमीस केल्लें आमकां की टेनंट व्हेरिफिकेशन स्टार्ट करतले म्हणून. सो म्हाका आशा आसा ती जाता तितले बेगीन ती टेनंट व्हेरिफिकेशन करतली. कित्याक आमकां खबर ना कोणाचें टेनंट व्हेरिफिकेशन जाल्यांक ना जाल्यांक ती आजून खबर ना. कित्याक ही असली गजाल जाता तेन्ना ती भरपूर इम्पॉर्टंट आसता. कित्याक कळचें आसता सगल्यांक की कोणाच्या घरान कितें आसा तें. तो हें टेनंट व्हेरिफिकेशन जावपाची एक चड गरज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आमी सगळे सरपंच आशिल्ले पळय तेंच्यांनी सगल्यांनी मॅडम आशिल्ली IAS ऑफिसर तिका रिक्वेस्ट केल्ली की टेनंट व्हेरिफिकेशन जावंकूच जाय. प्लस जे गांवान हें आसता नुनसेन्स करतात सो तेंचेरूय रातचे हें करूं जाय म्हणून पेट्रोलिंग करूं जाय. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली. सो तिणी सांगलेलें आमी जाता तितले बेगीन हें करतले म्हणून.